ఇట్లా మహంగా అదన్ ఉడైలా బట్ మాకు ఖబర్ నా 11 ఆ తే మన్న కి ఆ ఉడైలా బట్ మాకు ఖబర్ నా అంటూ ఖబర్ నా లే గరాచో బాయ్ బాయ్ హలో తో ఆతా ఇం కిత మాంగస ఇం బోర్డ్ హలో మత ఖబర్ నా అచ్చా బోర్డ్ ఆ మహంగా ఏ హావెన్ సోయిల్ నా తు आज सगले मेगा प्रोजेक्ट्स लेने सगले बिल्डिंगे लेनी बिल्डरा आज उदो मेडोले इलेक्ट्रिसिटी मेडोले यार फैसिलिटीज कित मेडोते ते एडवर्टाइज कोताय गार्बेज कित कोताय ते कोण सांगना आज ही चोड प्रॉब्लम जाता ही फ्लॅटा आनी मेगा प्रोजेक्ट्स रहता तेंगा सो आज हे सेरावली पंचायतीन इनिशिएटिव गेला हा तेंगे गांव साफ करपा आनी सांगलो आसता बोर्ड मालो आसता देखू गार्बेज उडयताय सो हे तेंचे एक्शन घेवपा हांव सेरावली पंचायतीक मागता एक धोल तश करून दुसरे लोकांनी हिंगा दुसरे पाट गार्बेज उडयस न्हू धरल्या एक फायन पडलो अशें करून दुसऱ्याकूय फायन पडटलें कित्याक मागीर लोक म्हणटा सरपंच कांय एक्शन घेना कांय करना ताका लागून ताका सारकें रायट हँडीड दवरलां तें गार्बेज उडयता असो देखून दुसरे पाटी लोकांनी चिंतून हिंगा आमगे सुराल हांणी गार्बेज उडयस तुमच्या गांवांत तुमी उडय आमगे सुराल हेन उडयना काय भायर लोकांनी आनीकूय लोकां धुतले तुमी कोण उडयता तेंकां धुतले हय दोला जायत पाट दोला कितें जालें म्हळ्यार म्हाका कॉल येयलें रॉकी म्हणटाय तेगेले बाणालीचो तेणे भायले धुल्या गार्बेजी लागून ती गार्बेज हिंगा आमगे सेरावले हितून उडयली तेणे आनी तेणे काय फोन दिलो म्हाका मागीर हांव तुरंत हांव धांवन येयलो हिंगा मागीर तुज्या गेल्या फाऱ्यान तेंगे गार्बेज उडयल्या आनी ते धरल्या आनी ते सांगिला पंचायती हांव आनी ते फायन घालपा हांवें केला 5000 लोक हिंग बोर्ड आसता पासून गार्बेज उडयता लोक उडयताय जायते आनी आमी जायतें क्लीन केलां तर पसून आयकनाय ती बायल थंय भाड्याक रावता घरमालकान खंय तिका खंय कर वडप तें कांयच सांगिल्लें ना मात ऑन कॅमेरा ती चूक मान्य करता आनी फायनूय भरपाची तयारी दाखयता म्हणजे हांव कचरो उडयतालें म्हाका खबर नाशिल्लें कचरो खंय उडोवपाचें तें आमच्या घराच्या ओनरान म्हाका कांय सांगलें ना बी की कचरो खंय उडोवपाचें कितें करपाचें आमी हिंगा नवीन येला आनी हांव हिंगा चड आसना म्हजे हजबंड आसना म्हणून हांव बी आसना आज फस्ट टायम उडयलें हांवें केन्ना उडयलें ना बी कचरो कित्याक हांव हिंगा आसना बी घरा तें म्हाका खबर आसलें जाल्यार हांव उडयनाशिल्लें हिंगा हांवें तें बोर्ड पळयलें हांव तें चूक मानता कित्याक हांव ताका फायन बी पे करपाक रेडी आहा तशें कांय म्हणलां की हांव करना तशें कांय म्हणलां कित्याक म्हजी चूक आसा हांव मानता प्रुडंटा खातीर सावयो डायस